YouTube family, welcome to my channel. Vanessa Goan vlog. सगळी कशी आहे बरं आहे ना सर मग तुम्ही सगळी बरे आहे मग आम्ही बी बरे आहे आणि आज सकाळ झालंय. गुड मॉर्निंग टू यू ऑल. आज मंडे मॉर्निंग आणि आज ईद. सो हॅपी ईद सगळ्या माझ्या व्ह्युअर्सां. आणि हांवें म्हळ्यार आज काय करपा ना बिकॉज ईद म्हळ्यार न्हू आमकां जेवण हितू येता. सो हांव तें तुमकां दाखयतो मागीर. ऑलरेडी येयलो आहा आनी हांवें म्हणलें कितें तुमकां दाखयतलें बिकॉज न्हू खूब आतां जेवण मागीर तें बेश्टें कित्याक वेस्ट करपाकू एशें म्हूण. ओके सो जायतो शीरकुर्मा आनी सगळीं जायतीं मुगे स्टुडंट्स हांवें गोवागे स्टुडंट्स हांवें तीं आमी खाताय रायट. सो हांवें चिंतिल्लें तुमकांय बी दाखयतो म्हूण. सो चोय हांवें कितें कितें हाडलें तें थोडेंशें आहा तें दाखयत तुमकां. ओके आनी मागीर मेळटा तुमकां. सो चोय फ्रेंड्स ईदा आमकां फर्स्ट आमकां येयलें चोय हें शीरकुर्मा मुगे स्टुडंट हुसनान दिला. सो थँक्यू हुसना आनी तेगे मम्मीक तें धाडलें म्हूण आमकां ईदा. ओके आनी नेक्स्ट चोय म्हाका आनी येयली शीरकुर्मा आनी बिरयानी आनी हें म्हाका धाडलें कोणें मुगे आनी एक स्टुडंट हरीशान. सो थँक्यू हरीश आनी गुलजार तेगे मम्मी. ओके तेण म्हाका ईदा धाडलें म्हूण. सो तुमकां थँक्यू. सो चोय फ्रेंड्स म्हाका आनी एक पार्सल येयलें आनी हें मुगे आनी दुसरें स्टुडंट असदान दिला. चोय बिरयानी. ओके चिकन फ्राय अशें करून सॅलड आनी शीरकुर्मा. हें सारकें फेवरेट शीरकुर्मा. ओके सो थँक्यू. सो चोय हाय चोय फ्रेंड्स हेचो आनी आहा चोय बिरयानी ऑलरेडी हाफ न्हू बिरयानी ऑलरेडी खायली ती आनी रावपा जाल ना. सो बिरयानी हेचो शीरकुर्मा आनी हेचो गुलाब जामून धाडले. ओके सो हे मुगे गोवागे स्टुडंटान धाडले. ओके सो थँक्यू तेमकांय बी. ओके सो मागीर मेळटा तुमकां. हे फ्रेंड्स आतां लंच बी करून गूड इवनींग जालां आमगेलें आनी मातशें रेस्ट बी केलें आनी उठोली आनी हांवें म्हणलें मातशें भायल्या येयलां आनी आज वेदर बरो आहा. चोय सनसेट जाता दिसती पडटा तुमकां न्हू. तशें करून वयर सावन वयर गेलें जाल्यार बरें दिसती पडटा. सो हांवें मातशें तुमकां उलया चोय दाखयत तुमकां सन दिसती पडटा. चोय दिसती पडटा न्हू सन. सो ऑलरेडी जालो सनसेट जावपाक. सो चल न्हू तुमी आनी मुगे गार्डन उदक घालपा आहा म्हळ्यार उदक गेलां आमगेलें. सो हांवें म्हळ्यार चोया मागीर या गार्डना दाखयता तुमकां. हांव गार्डन दाखयता मुगे झाडां. ओके चोय फ्रेंड्स चोय एक मुगेलीं अशें करून येसू येयले हांवें तुमकां दाखयल्ली न्ही थोडे दीस पयले ताका कोडे येयलो हांवें म्हूण. सो ही येसू मुगेली. ओके आनी चोय हेजी आहाय मुगो बटरफ्लाय आनी दाखयता तुमकां. गार्डन हाल मुगेलो चोय उदक ना न्ही. आनी पोपाय जाल चोय ही पोपाय आतां काडपा जाय आनी फाटल्यान ग्रो करपा जाय. आमचे कितू बोर पोटायचो हिंगा चोय बोरां चोयला हें दळ झाड आहा न्हू. सो त्या झाडां सगळीं बोरां हिंग आमगे हिंग पोटायचो. चोय चोय कोणागे फेवरेट बोर ती म्हाका सांगा या. कलर चोय बरो दिसोन म्हाका. सो चोय दाखयलें तुमकां मुगे गार्डन थोडेशें आनी तुम न्हू आतां मुगे एक रेसिपी चोया. हांवें न्हू काल 2 दीस पयले चिली चिकन केल्लें इल्लेशें केल्लें जस्ट आरूच येयलोली चिली चिकन खावपा. सो तो म्हणपाक लागलो चिली चिकन. सो हांवें इल्लेशें तेका एकट्याकू कितें जाल्लें पयर आमी खायनासलोली. सो हांवें आमकां न्ही करूं ना. सो तेका इल्लेशें जस्ट चिली चिकन केल्लें. सो जस्ट चोय बेश्टें चिली चिकन म्हळ्यार चिली फ्राय गोवन स्टायल चिली फ्राय अशें करून. ओके सो जस्ट तुमकां मुगे ही रेसिपी घाता. सो तुम ती रेसिपी चोयाय आनी तुमकां हांव मागीर मेळटा. सो फ्रेंड्स हांव दाखयता तुमकां इल्लेशें हांव बेश्टें न्हू आतां खावपा म्हूण गो हांव स्पेशली इल्लेशें चिली फ्राय करता. सो दाखयता तुमकां. थोडेशे चिकना पीसीस घेयले हांवें. हे बोनलस बट इल्लेशें अशें करून ब्रेस्ट पिसा पाडटे. ओके आनी हिंग हांवें घेयला 2 कांदे स्लायस करून. हिंग एक हाफ टोमॅटो चॉप केला आनी 2-3 ग्रीन चिलीज घेयले आनी हाफ न्हू अशें करून कॅप्सिकम जोन्सान कट केला. इल्लेशें लागतो म्हाका गार्निशिंगा कोरिएंडर
मागीर म्हाका थोडे स्पायसीस जाय त्याचे जीर घातले इल्लेशें ओड्डे पिठो मिरसांगा पिठो गरम मसाला सॉल्ट आनी पेपर सो फर्स्ट आमी आनी इल्लेशें जिंजर गार्लिका पेस्ट जस्ट 1/2 टीस्पून सो हें एड कोता एड कोत तितू इल्लेशें सॉल्ट टू टेस्ट तुमगे टेस्ट चिकना प्रमाण तुमी घालाय ओके इल्लेशें ओड्डे पीठ घाता हितू ओके ओड्डे पिठो आनी इल्लोसो मिरसांगे पिठो जस्ट हाफ टीस्पून अशें ते 1/4 टीस्पून टर्मरीक आहा तो आनी हो 1/2 टीस्पून कितें रेड चिली पावडर 1/2 टीस्पून आनी 1/2 टीस्पून ऑफ गरम मसाला ओके जालें आनी हें लावपाचें आनी तें दवरपाचें आनी हांव आतां कांद बी भाजपाक घाता ओके सो क्वीक दाखयता अशें करून कोत्ता तेका खावपाक ओके भूक लागल म्हूण अशें करून कोताय आमी अशें करून खावपाक ओके सो हेंचे कांद दोन हें आतां तेल घाता आनी भाजून घेता ती गोल्डन ब्रावन सो फ्रेंड्स सो हांवें कांद भाजपाक दवरला एड कोता 2 टेबल स्पून ऑफ ऑयल ओके तेका बरें गोल्डन ब्रावन जावपर्यंत भाजून घेता So फ्रेंड्स ऑलमोस्ट जाला ब्रावन अशें आनी आतां हांव एड कोता हें टोमाट आनी मिरसांग ओके आनी मातशें भाजून घेया 1-2-3 सेकंड सो फ्रेंड्स हांव 1/4 टीस्पून पिंच बरोबर मुरपा जाता तें जिरा एड कोता तुमकां जाय जाल्यार जिरा पावडर तुमी एड करपाक जाता ओके जाल्यार रेडी आतां हांव एड कोता हें चिकना पीसीस मॅरिनेट केल्ले ओके मुगे तें फास्ट तें रेडी जालें सो फ्रेंड्स हांवें चिकन घायला आनी तेका मातशें एक 5 मिनट्स न्हू अशें हांव तेका अशें करून फ्राय करून घेता अशें करून ओके आनी आतां न्हू जस्ट इल्लेशें उदक घाता आनी लो फ्लेमीचेर मातशें तेका बोनलेस पीस न्हू रोखडें जाताय सो हांव इल्लेशें तितू उदक घाता 1-2-4 टेबल स्पून आनी तेका लो फ्लेमीचेर कूक करपाक दवरता ओके अशें करून इल्लेशें हेज्या थंय आतां कूक करून घेता सो तेगे आतां लीड लायता आनी तेका लो फ्लेमीचेर 5-10 मिनट्स कूक करून घेता ओके सो चोय फ्रेंड्स 5-10 मिनट्स जावचे लो फ्लेमीचेर तेका हांवें कूक करपाक दवरला आनी आतां ऑलरेडी जावपा अशें येयली सो आतां हांव एड करता हितून हें कॅप्सिकम ओके जस्ट घाता परत जस्ट तें कॅप्सिकम मातशें क्रंच आसोन जायना हांव सगळा कॅप्सिकम अशें करून लास्ट एड ओके सो एक आनी 2-3 अशें करून मिनट्स अशें करून 1-2 मिनट अशें मातशें तेका कूक करून घेवया आनी हांव घाता मेन कोरिएंडर ओके चॉप कोरिएंडर घालपाची आनी 1-2 मिनटान मागीर बंद करतलें ओके सो चोय फ्रेंड्स एक 1 to 2 मिनट्स अशें जालें आनी चोय आमगेलें चिकन चिली इज रेडी बेस्ट आहे आमगे अशें करून चिली फ्राय टायप केलें ओके सॉल्ट बी चेक कराय आनी सॉल्ट बी घालून जाय जाल्यार चेक कराय सो हांवें चेक केला आनी इल्लेशें एज पर योर टेस्ट तुमी सॉल्ट एड कराय कित्याक हांवें चिकनाकूय मुगे इल्लें न्हू तें व्हडलें चिकनाकूय बी लायलोलें ओके आनी चोय आमगेलें चिकन चिली या चिकली फ्राय इज रेडी टू ईट ओके सो हांव सर्व करता ओके सो फ्रेंड्स तुमी चोयला मुगे माय स्टायल अशें करून हांव चिकन बेश्टें चिली फ्राय केलें सो हांवें म्हळ्यार ती रेसिपी विडियो घालया बिकॉज आज हांवें कांय शूट केलें ना तुमकां खबर आहा ओके सगळें जेवण आमगेलें आहा ओके तुमकां खबर आहा ईदा चोगल्यांनी धाड म्हूण हांवें तुमकां दाखयलां सो हांवें म्हळ्यार आज कांय ना न्हू सो ती रेसिपी हांवें शूट केलो आसलो ती म्हळ्यार ती घालया म्हूण ओके सो आनी तुमकां कशें लागून ही रेसिपी म्हाका सांगाय ओके
सो आतां व्हिडिओ एंड करता. सो घेता थोडीशी शाउट आउट्स. सो फर्स्ट शाउट आउट रविना रातो. सो थँक्यू रविना फॉर युअर लव अँड सपोर्ट. नेक्स्ट डेलिया गोन्झाल्वीस. सो थँक्यू डेलिया फॉर युअर लव अँड सपोर्ट. Next, Irene Rodriguez. So thank you, Irene, for your love and support. Next, Alistair they around. So thank you, Alistair, for your love and support. Next, Anishel Travasu. So thank you, Anishel, for your love and support. Next, Flory Carvalho. So thank you, Flory, for your love and support. Next, American Opticare. So thank you, dear, for your love and support. Next, Dory Cardozo. So thank you, Dory, for your love and support. Next, Velia Fernandez. So thank you, sweetie, for your love and support. Next, Patsy De Silva. So thank you, Patsy, for your love and support. Next, Immaculate Fernandez. So thank you, Immaculate, for your love and support. Next, Welsie De Silva. So thank you, Welsie, for your love and support. Next, Ophelia Dias. So thank you, Ophelia, for your love and support. Next, Orita De Mello. So thank you, Orita, for your love and support. Next, Sylvia Falcon. So thank you, Sylvia, for your love and support. So next, Basilia Pereira. So thank you, Basilia, for your love and support. So ही आलूम गेली कालच्या ब्लॉगाक कमेंट केले ती नावां आणि तुमचं सगळ्यांना बिग थँक्यू फ्रॉम द बॉटम ऑफ माय हार्ट. म्हणजे सबस्क्रायबर्स नॉन सबस्क्रायबर्स व्ह्यूवर्स तुम्ही टू टायम काण मुगे व्हिडिओ चोयताय. सो दॅट रियली मिन्स अ लॉट. सो वन्स अगेन थँक्यू तुमकां सगळ्यांक. ओके आणि जायत जाणांनी म्हाका न्हू एप्रिशिएट केला मुगे रेसिपीज बी अशें करून न्हू. आणि जायत जाणां रेसिपी मागिल्या मुगे पास्ता टुना पास्ता सॅलड केलो चोय आणि तुमी चिकन आपणा जाय म्हण चिकन पास्ता सॅलड टाकून. सो हांव डेफिनेटली ही बी रेसिपी तुमकां शेअर करतलें. ओके सो नो वरीज ओनली स्टे ट्यून. मुगे विडियोज चोयत रावाय. ओके आणि तुमकां हो तो व्हिडिओ मुगे धाकटोसो कशें लागलो तो सांगाय म्हाका. ओके आनी लायक तो जाल जाल्यार लायक कराय. गिव इट अ बिग थम्स अप फॉर दीस व्हिडिओ ऑफ मायन. ओके आणि तो म्हाका इन्स्टाचेर फॉलो करून जाय जाल्यार इंस्टाग्रामाचेर फॉलो कराय ॲट वेनिसा डिसिल्वा वेनिसा गोवन ब्लॉग्स. ओके सो आणि काय ना आतां व्हिडिओ चड व्हडलो अशें करना आणि चड बडबड करना. ओके जस्ट जोकिंग. आनी तरी तुमगे फ्रेंड्स फॅमिली कडेन शेअर कराय. ओके आणि फ्रेंड्स अजून कोणा सब्सक्राइब करना प्लीज डू सब्सक्राइब टू माय चॅनल. सो सब्सक्राइब बटन सकलाको जस्ट क्लिक ऑन द सब्सक्राइब बटन and support my channel. Okay and don't forget to hit the bell icon to get notified. The bell icon hit करना जर तुमकां अशें कळटलें हांवें व्हिडिओ पोस्ट करना ताका लागून. ओके सो आनी काय म्हणा मुगे रेसिपी बी कशी लागली ती म्हाका कमेंट करून सांगाय. आणि I'll come with another new video with another new recipe. Okay so till then see you all guys in the next vlog. Till then tata bye bye. देव बरें करूं मोग आसूं and keep smiling. सो फ्रेंड्स आमी येयलाय न्यू बास्किन रॉबिन ओपन जाला. ओके जस्ट हिंगा शारदा सायडीन आहा. ओके सो आमी येयलाय चोया गेल मुगे गो भितर. केक साइज लोटस विस्कॉस केक अल्फांसो. सो फ्रेंड्स आज सारकी रश आहा थिंगा चोय लोक येतू आहा दिसती पडटलो तुमकां. आनी हांवें गेली कोण चोय आनी एक ट्रबूय गेलो आहा. ओके सो मागीर गारयता आनी मागीर मेळटा. सो फ्रेंड्स आमी चोय ही घेवन येयल्या मुगे फेवरेट हेझलनट. सो हांव चोय ही घेवन येयलें. ओके फ्रॉम बास्किन रॉबिन मागीर मेळटा तुमकां. सो तुमचो न्हू फ्रेंड्स आयस्क्रीम किताल ती दाखयले तेमगे न्हू काल ओपनिंग जाल्लें न्यू ओपन जालें तें एक्चुअली तेमगे आनी एक पयलीं थिंगालो आमगे तुम केन्ना आमगे व्लॉगां चोयला आसतलें. बास्किन रॉबिन हापा आमी थिंगूय तें दवरलें तें सकयल चोय थिंग मुखार थिंग आहलो तें गेलें. सो आतां तेणें हिंगाय ओपन केलां. काल आहलो तेजें ओपनिंग आमी वयता आसता आमी चोयल्लें फादर बी हें कोता तो ब्लेस अशें करून ब्लेसींग. आनी मागीर आमी चिंतलें येता आसता हातली मू मागीर आमी हावूं न्हय. मागीर एक्चुअली ऑफर आहलोलो आज ते बास्किन 31 न्हू बास्किन रॉबिन 31 न्हू. सो
आज दिसा कोण आयस्क्रीम घेवंक जाय 31% ऑफ आहलोलें. ओके सो हांवें म्हणलें बेश्टें आज या म्हणलें चोया आनी फूल आहलोलें सो कांय चड घेवपाकूय मेळना गर्दी न्हू सो रावपा बेजार ताका लागून बेगीन एकूच टाब घेयलें आनी एक कोन आयस्क्रीम घेयली आनी फटाफट बाय सोनी तुमकां चोयलें सो तुमकां शेअर केलां ओके आनी मागीर सांग तें थिंगा फातोर्डा शारदा सगळ्यांक खबर आहा शारदा रेस्टॉरंट खंय आहा तेंच्या सायड शारदा सायडीनूच ओके रोडाचेरूच सो थिंगा